कालचे सांगेतो लोक केलेलो आसा मंत्री आसा थिंगा CM गेलेलो इशू तुका कितें आहा इशू आसा काय ना ते भाजपाचे कार्यकर्ते असतात तांकां मुख्यमंत्री पक्षाचो अध्यक्ष म्हणून आणि ते कार्यकर्त्यां कडेन उलोवपाचे असते उलयतात. कालचो इश्यू ते त्यांनी झाला ताका लागून ना चालवाले हां त्याच्या खातीर सांगायचे इशू काल ना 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 पक्षाचे प्रत्येक मतदारसंघाचे किंवा बाकीच्या संदर्भातले आमची बैठका असतात केली. पूण अशी बैठक आम्ही जेन्ना पणजे किंवा सांताक्रूज जाल्ले तेन्ना पळोवन आसले पूण आयज फर्स्ट टायम अशी प्रत्येक विशय ते खंयचे खंय जोडपाचे नासता न्ही. पक्षाची एक प्रक्रिया प्रत्येक वेळार होच म्हजी लायन हें आसा न्ही ती सांगत आसता न्ही. पक्षाच्या हातूंतल्यान काही विशय आसता ते पक्ष घेतलोच न्ही. म्हणटकीर शहराच्या मध्यवर्ती हांगा हेजे व्हडले ऑफीस आसा कितें वाद आशिल्लो जाल्यार आमी हांगा करतले आशिल्ले तर हांगा करचेच नाशिल्ले न्ही. सादी गजाल न्ही. पण काल तुमी म्हटला पळय तशें आमी उलयतले बा म्हटलें हय हय उलयतले तसे बाबूशाक बी आपयतले तुमी बाबूशाक ताणें जें सांगपाचें तें सांगिल्लें आसा. सगळ्यो गजाली हांव पत्रकाराच्या पत्र परिशदेच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगूंक शकना. तो भारतीय जनता पार्टीचो अंतर्गत मामलो आसता. कोणें खंय कितें केल्लें आसा तें केल्लें आसा जायत कोण तरी विचारता ताका एक न्याय हाका एक न्याय अशें कांय ना. भारतीय जनता पार्टी योग्य तीच भुमिका घेता आणि तांकां कोणाक बाकीच्यांक हें खबर आसचें ना न्ही उलयलां काय ना तें आनी कितें नाल्यार प्रत्येक गजाल उलयले बरोबर हांव उलयलां हांव म्हणून पत्रकार परिशदेन सांगप ना हांव फाल्यां उलोवचो असं म्हणून पत्रकार परिशद अशें जायना. पार्टीच्या सिस्टमींतल्यान पार्टी वता शिस्तीन वता. म्हाकाय सुभाषान म्हटलें की बाबूशाक थंय केला तें एक्शन ना आतां म्हटलें म्हणून तें आमी कितें उलोवपाचें आसा तें तांचे बरोबर बैठक आमची जाल्ली आसा उलोवणी जाल्ली आसा. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो एके सायडीन सुभाष फडणवीसाचो दुसरे सायडीन काल बाबू खवलेकराच्या रूड समाजाच्या लोकांनी मिटींग घेतली की तांकां इन्क्लूड करचे तांची डिमांड आसा न्ही. न्हू पूण तोय प्रोसेस आतां जावंक शकता. ताजो डिमांड आसा तो प्रत्येक ताजो डिमांड आसा त्या डिमांडा प्रमाणे हें आसा तें जातलें म्हणजे 15 लास्ट हें दिला डेडलायन